थानेपार हंगा मुखेल जंक्शन रस्त्याचे काम अपुरे जाल्ले कारणान सतत अपघात जावंक लागल्यात। व्हड व्हडले ट्रक आयले की ते वॉल्द काडटना दुसरे वटेन भायर मेरेन पावता। फाटल्यान फुडल्यान येवपी गाडयेक आनी थंय सुवात उरना आनी अपघात जातात। आयतारा दुचाकी आनी कार मदीं अपघात जावन दुचाकी सुवार किरकोळ जखमी जालो। पुलिसांनी पंचनामा केलो, तशेंच दुचाकी चलोवप्याक जिल्हो हॉस्पिटलांत दाखल केलो। म्हजो रायट सायडीचो टायर आनी बंपर आसा तो सगळो आतां डॅमेज जाल्लो आसा। ताज्या वयल्यान कळटा की तो म्हज्या घातून पुसला। हांव जर ताज्या लिनीन आशिल्लो जाल्यार तें हेड ऑन स्ट्रेट पोलिसान जावपाचो। तुमी ते डॅमेज पळोवंक शकता गाडयेचो जाय जाल्यार, मागीर ताज्या वयल्यान कळटलो। तूं तो वयल्यान ताज्या उलोवण्या वयल्यानूय दिसतालो की तो मातसो पिवन आशिल्लो कसो, मागीर सामको रुडली वागतालो। आमी बऱ्या भशेन उलोवंक गेले तो गाडी घालपाक लागिल्लो, मागीर ताज्या खातीर फुडें कितें उलोवपाकूच मेळूंक ना। तूं आतां खंयच्यान खंय वतालो? आमी शिरोड्या गेल्ले, शिरोड्याच्यान आमी आतां भितोली मुळगांव थंय वताले। इथं तो उजगांवच्यान असो फोंड्या वतालो? ओके। आनी तुमी हांगच्यान फोंडेच्यान फोंडेच्यान आयिल्ले? प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें।